प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरा चित्रात सचिन सुल्लीकराचो माय मोगाचो येवकार। सुरवातेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। दिगंबर कामत आणि रमेश तवडकराक आस्पावन घेतले कॅबिनेटात। राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांचे हजेरेत घेतलो सोपूत। दिगंबर कामतीच्या मंत्रिमंडळातले 7 जण आता डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारात। भाजपा कार्यकर्त्यांनी शांतिकायेन घेवचो सुसेग। विजय सरदेसायाची कोपर खळी। म्हजे बरे गुण पळोवनूच म्हजेर वेगळो जबाबदारो, मिडियाक सांगले सभापती पदावयल्यान मुक्त जाल्ल्या रमेश तवडकरान। आता खबरो विस्तारान। आयज जातलो फाल्यां जातलो म्हणत शेवटाक मंत्रिमंडळाचो विस्तार करपाक आयज मुहूर्त सापडलो। दिगंबर कामत आणि रमेश तवडकराक कॅबिनेटात घेतल्यात। राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी तांकां सोपूत दिलो। पळयात तो सुवाळो आणि फुडाऱ्यांच्यो रिएक्शन्स। बाब दिगंबर कामत आणि रमेश तवडकर ह्या दोघांचे इंडक्शन माझ्या कॅबिनेटात जालां। हांव तांकां ताचें खूब खूब अभिनंदन करता, दोघांक खूब कॉंग्रॅच्युलेट करता। आणि दोगूय जाण मंत्री म्हणून सरकाराच्या कामात खूब बऱ्या पद्धतीन इन्वॉल्व जातले। गोंयच्या आमी तशें म्हणटा की विकासात तांचोय हातभार खूब मोठ्या प्रमाणात लागतलो। आयच्या दिसा हांव गोंयच्या लोकांच्या वतीन आनी गोंयच्या सरकारच्या वतीन तांकां दोगांयकूय शुभेच्छा व्यक्त करता आणि तांच्यांनी खूब बरें काम करचें अशी तांच्या कडल्यान हांव अपेक्षा करता। तवडकराक म्हणटा की आपणाक आनी स्पीकर रावपाची इच्छा आशिल्ली, बट 13 वर्सां नंतर म्हाका परत एकदा मंत्री जावपाची संधी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह, JP नड्डाचे अध्यक्ष आणि BL संतोष ऑर्गनायझिंग सेक्रेटरी, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, अध्यक्ष आमचो गोंयचो दामोदर नायक हांच्या सहकार्याक लागून ही संधी म्हाका मेळ्ळ्या। मोकळ्या नेटान म्हाका काम करपाक मेळटलें, पक्ष मजबूत करपाक मेळटलो आणि पक्षाक ताजो फायदो करून दिवपाक मेळटलो। कारण सभापती आसूं जर जायत न्ही, हांव पक्षाच्या बाकी खंयच्याच कामाक हांव करूंक शकनाशिल्लो असो विचार करून जे आसा न्ही, पार्टीचे वरिश्ठ आणि आमचे स्थानीक नेतृत्व आसा त्या सगळ्यांनी म्हजेर एक वेगळी जबाबदारी दिला। हांव आतां पर्यंत ज्यो जबाबदारी दिल्यो त्यो बखुबी निभोवपाचो प्रयत्न हांवें केल्लो आसा। आतां ही जबाबदारी स्विकारता आसा की फुडले 1.5 वर्स की आमकां काम करपाचें आसा। हो सरकारचो कालखंड पुराय जाता आनी त्यामुळे ह्या 1.5 वर्साक की जनते पर्यंत पावून जे आसा न्ही, भारतीय जनता पार्टीचे जी पॉलिसीज जी आसा, सरकारची पॉलिसी आसा त्यो लोकां पर्यंत पावून जे आसा फुडल्या 2027 नंतर भारतीय जनता पार्टी पूर्ण एब्सोल्यूट मेजॉरिटी कशें येतली ह्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी विचार करून जबाब दिल्ले आसा। ताचो आमी पूर्णपणे 100% उपयोग हांव आनी आमचे सिनियर जे मोस्ट आसा जे मुख्यमंत्री आशिल्ले, आमी जर सावथाक जर दोगांनी खांद्याक खांद मारून जर आमी काम केलें आसत जायती जाल्यार निश्चितपणे जे आसा भारतीय जनता पार्टीक यश येतलें। दिगंबर कामतीच्या मंत्रिमंडळातले 7 जण आता डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारात आसात। दिगंबर कामती कडेन आता ह्या मंत्रिमंडळात बहुमत आसा। 2012 वर्सा वावर केल्ल्या मुळाव्या भाजपा कार्यकर्त्यांनी आता राजकीय नदरेन शांतिकायेन सुसेग घेवचो, गोवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष विजय सरदेसायान म्हटला। दिगंबर कामत आणि रमेश तवडकराचो आयज सोपूतविधी जालो। केन्ना कितें जायत सांगूं नजो अशी प्रतिक्रियाय मुख्यमंत्र्यान दिली। पूण भाजपा प्रणीत कॅबिनेटात काँग्रेसवाल्यांची मेजॉरिटी जाल्या अशें आतां सगळेच उलोवपाक लागल्यात। मायकल वा डिलायलाक लॉटरी लागतली अशें उलयताले, पूण तशें जालें ना। सोपूत सुवाळ्याक गोविंद गावडे, अलेक्स सिक्वेरा गैरहजर रावलेच, मायकल लोबो आणि डिलायला लोबोनूय दाणी मारली। दिगंबर कामत एकदांचो मंत्री जालो, 3 वर्सां आमी आयकतात, आज जाता फाल्यां जाता, जावून जायना। आतां कोतान तो एकदां मंत्री जालो आनी मंत्री जातकर आमी एक जर असो सारांश घेतलो जाल्यार कितें कळटा आमकां की 2007 ते 12 BJPचे वर्करांनी येदे व्हडली एजिटेशनां केली, इतले तांकां घोटाळेबाज सरकार म्हणलो आनी तो सरकार आज 7 जण तेन्नाचे मंत्री म्हळ्यार 12तले 7, 2007 आनी 12तले मदीं 7 जण जे मंत्री तांचे आशिल्ले ते मंत्री आजूय ते सरकारान आसात। म्हळ्यार कोण? एक दिगंबर कामत, दुसरो विश्वजीत राणे, तिसरो बाबूश मोन्सेरात, चौथो रवी नाईक, पांचवो सुभाष शिरोडकार, सवो निळकंठ हळदणकर, सातवो गोविंद गुरीन। आतां जर पळोवंक गेले जाल्यार 12 मेंबर कॅबिनेटान दिगंबर कामतीची मेजॉरिटी जाल्ली आहा। आनी ओरिजिनल BJP वर्करांनी ज्यांनी इतले आपले तकली धोडावन हांकां उडयले
आनी परिवर्तनाचो सरकार 2012 हाडलो तांकां मॅसेज कितें तांकां रेस्ट इन पीस सुशेगाद रावात आतां आनी कांय ना कांय उलोवपाचें ना तुमी सुशेगाद रावात होच सरकार तुमकां आनीक 2007 ते 12 जे सरकाराक आमी सपोर्ट करताले तोच सरकार आज आयिल्लो आसा अशें काँग्रेसवाल्यांकूय दिसतालें सो तशें पळोवंक गेलें जाल्यार परिवर्तन बी कांय जावंक ना ओल्ड वायन इन न्यू बॉटल. पक्षाच्या संघटनात्मक कामा खातीर रमेश तवडकर जाय हे मतींत घेवन आनी तेच बरोबर आपले बरे गुण पळोवनच पक्षान फुडलो विचार करून म्हजेर वेगळ्यो जबाबदाऱ्यो दिवपाचो थारायला. सभापती पदाचो राजिनामो दिल्ल्या रमेश तवडकरान मिडियाक सांगले. आणि तें ठरूनच हांव विधानसभेक भायर भितर सरिलो आनी अत्यंत म्हणजे त्या पोस्टाक एक मान सन्मान गरिमा दिवपाच्या कोणाच्यान ह्या वेळार अथक प्रयत्न केले आणि सभापतीन म्हाकाय म्हणजे विधानसभा आणि विधानसभेक भायर सुद्दां जे आसा जनसामान्यामध्ये म्हजी एक इमेज जी आसा न्ही म्हणजे खूब उंची वाडयली आणि म्हाका दिसतालें की हांव अशें 5 वर्सां उरतलो पण पार्टीचो आदेश की एक संघटनात्मक कार्यकर्तो म्हणजे केन्ना केन्ना जे बरे गुण आसता पळय आसा न्ही ते पार्टीक जाय आसता न्ही फुडले सरकारांतल्यान फुडें वतले जाय त्या खातीर हे दोन्ही गजाली म्हाजे अत्यंत म्हत्वाच्यो म्हणजे हांवें एक स्वताचो मान सन्मान इमेज जी वाडयली आसा ती आनी ताजी दखल पार्टीन म्हणजे एक संघटनात्मक दृश्टिकोनांतल्यान रमेश तवडकर आमकां जाय म्हणून परत एकदां म्हणजे विधानसभेचो अध्यक्ष नासतना पक्षाचें काम करपाक शकनाशिल्लो त्यामुळे 2027चे इलेक्शनाचे लक्षांत दवरून जे आसा न्ही पार्टींची जबाबदारी म्हाजेर दिल्ली आसा आनी हांव त्या हिशोबान हांव समाधानी की म्हज्या गुणाची म्हणजे सगळ्या तरेन दखल पक्ष घेता आनी हांवें ठरयल्लें आसा की पक्षाक समाधान दिवपाचें की फुडल्या पक्षाच्या भवितव्यासाठी फुडल्या एकंदर राजकारणाच्या भविष्या खातीर 2027च्या निवडणुकीच्या लक्षांत धरून जे आसा न्ही म्हजो सारको कार्यकर्तो आसा न्ही विधानसभेचो सभापती असल्या कारणान जे आसा न्ही पक्षाच्या बाकीच्या कामाक करूंक शकना आनी त्यामुळे पक्षान म्हाका आदेश दिलो की ही नवीन जबाबदारी तुवें स्विकारपाक जाय पक्षाच्या हितासाठी करपाक जाय असो प्रकार आदेश दिलो आनी पक्षा खातीर पक्षान जर एखादी गजाल सांगली आणि पक्षाक जर गरज आसा की जर आसा ते दिवपाक जाय ही आमची धारणा आणि त्याच धारणेंतल्यान हांवें ते मानून घेतलें आणि आज 12 वरांचेर मंत्रिपदाची शपथ घेतली. लॉ अँड ज्युडिशरी मिनिस्टर अलेक्स सिकेरान मंत्रिपदाचो काल राजिनामो दिलो. रिशफलिंग आणि म्हज्या राजिनाम्याचो कितेंच संबंध ना अशें ताणें मिडियाक सांगले. पळयात पुराय खबर. भलायकी बरी नासली तरी फाटल्या अधिवेशनात अलेक्स सिक्वेरान हजेरी लावन विविध विषय मांडले, जापोय दिलो. मात काल 20 ऑगस्टाक ताणें मंत्रिपदाचो राजिनामो दिलो. ताचे कडेन लॉ अँड ज्युडिशरी, एनवायरमेंट, कॅप्टन ऑफ पोर्ट, लेजिस्लेटिव्ह अफेअर्स ही खाती आसली. कित्याक दिलो राजिनामो अशें विचारल्या उपरांत इनफ इज इनफ अशी उतरां ताणें वापरली. But I am giving due to personal reason, and I think I'll be relieved of a lot of responsibility that I had taken on my shoulders, and that's it. पर्सनल म्हणल्यार पार्टी लेवलाचे पर्सनल I have no problem with the party. I will still continue to be a member of the PP. So I have no issue with the party. Whilst I talk to you, I am still a cabinet minister. But whilst I talk to you, we will send a letter to the chief minister's office because he is not involved. So chief minister, may I have me? No. But I will meet him tomorrow. Okay. सडनली सर मध्येच असं डिसिजन. I was toying with the idea for some time. Ultimately, I decided enough is enough and decided to put my papers. There was any pressure on you for resignation? No. Meeting the there is any link of this reshuffle and your resignation? No. No. Experience किती असेल? Or I am not aware of. I am not even aware whether reshuffle is taking place.
But yes, 2 people will be sworn in because there would be 2 vacancies. आणि सर एक्सपिरियन्स कसो कितें आशिल्लो बीजेपी वांगडा मंत्री म्हणून? BJP and Congress, there was a difference. And it's been a good experience. And I have to give credit to the Chief Minister because he's treated me very well. So I have no complaints vis-a-vis Dr. Pramod sir. एज अ मिनिस्टर तुमचे कितें तरी हे आसतले प्लॅनिंग्स आसतले जे तुमी ह्या डिपार्टमेंटान करूंक सोदता ते झाले काय अर्द्यारूच सोडून तुमी We have done, I believe we have done quite a lot. For example, with CZMP 2019, I think I had found certain anomalies, if I may call it, in 2011, which after a long struggle, Government of India has accepted our suggestions, which was, according to me, one achievement. We have given a proposal vis-a-vis the ESA. I think we originally, if I remember the figure correctly, that identified some 89 or 100 villages, I don't remember exactly how many villages, that we've been able to bring down to 23. And I think that in itself is an achievement. And I have to put on record that we brought in a team which was highly qualified. Each one had his own speciality. And Government of India has also, the committee for identifying these eco-sensitive areas has appreciated the effort put into whatever work we had done. I think we had circulated copies of the proposal also to some of you all. So that was appreciated by Delhi. And I would say these were 2 immediate solutions or achievements. And whatever else we could do, I have tried my best. थळाव्या टॅक्सी एग्रिगेटर्सांनी पणजे जुंता हाऊसा मुखार आंदोलन केले. उबरवाल्यांचेर कारवाय करतलो अशें फटीचें उत्तर येरादार मंत्र्यान दिल्ल्याचोय ताणें आरोप केलो. सरकाराक ट्रान्सपरन्सी जाय काय एग्रिगेटर होवूय तांचो खडेगाठ प्रश्न. जो मेरेन तांचे कडेन येरादार मंत्री आनी मुखेलमंत्री स्वता उलोवप करिनात तो मेरेन उठचे नात तांणी सरकाराक शिटकावणी दिल्या. मुख्यमंत्री आणि परिवहन मंत्र्यान थळाव्या एग्रिगेटरांक विश्वासात घेनासतना ओला, उबर आणि रॅपिडो सारकिल्ल्या ॲप आधारित सेवा दिवप्याबरोबर चर्चा केल्या. उपरांत त्यांनी आंदोलनाचो मार्ग पत्करलो. आंदोलक टॅक्सी ऑपरेटर म्हणतात तांकां कसलीच पूर्व माहिती दिली ना. सरकार थळाव्या टॅक्सी ऑपरेटरांक किकोत करत आयल्या. जेन्ना जेन्ना मागण्यो करपा खातीर येतात आणि आवाज काडटात त्या वेळा पोलिसांक फुडें करून आंदोलन मोडपाचो यत्न जाता. आयकात तांचे उत्फरके. एसेंब्लीन उलयता म्हणटा उबे रावन म्हणटा आमी फोटिंगपणा उलयना म्हणटा पूण एसेंब्लीन सरकारान सांगलें ओला उबर चलना. आमचो विरेश सर एमएलएन सांगलें रॅपिडो हे चलता म्हणून उबर चलता म्हणून. तशेंच बेंजी सरान सांगलें उबर चलता म्हणून. उबर धरून दिली आमी 3 फावटी धरून दिली. स्टिंग ऑपरेशन केलें आमी. टॅक्सीकार गेले एअरपोर्टाचेर. एअरपोर्टासान कोलवा बिचार गेले उबर घेवन. जाल्यार उबर जेन्ना बूक करता तेन्ना उबरवालो सांगता आमी उबर म्हणून सांगनाका म्हणून आमी इनलिगल धंदो करता म्हणून. हे सरकाराक आमी दाखोवन दिले. एमएलएनी दाखोवन दिले तुमकां एसेंब्लीन. तरी तूं तेचे तकले हात मारून सांगता चलना करून. आनी आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर सांगता जरी तर उबर चलता गोंयांत जाल्यार आपूण तेजे म्हणटा स्ट्रीक एक्शन घेतलो म्हणटा. आयज तेंचे स्ट्रीक एक्शन घेतली ना. आयज तांकां घेवन काल तांकां घेवन तूं चायेक बसलो. तर आमकां टॅक्सीकारांक कित्याक घेतले ना. आमकां इतलेंच कळपाक जाय गोंयकारांक तुका ट्युरिस्टांक लागून ट्युरिजम वाडोवपाक लागून तुका ट्रान्सपरन्सी जाय वो एग्रिगेटर जाय. एग्रिगेटरूच येयल्यार ट्रान्सपरन्सी मेळपाक ना. ट्रान्सपरन्सी मेळटले जाल्यार आमकां टॅक्सीकारांक घेवन बस. आमचे कडेन जायते आयडिया बरी आयडिया. जेन्ना तुमकां आमी 40 आमदारांक मेवले जायते जाणांची हॉटेलां तेन्ना हॉटेलां ते आमकां आमदार सांगतात आमचे वेबसायटी आहा म्हणटा सिंगल बेडरूम, डबल बेडरूम, ट्रिपल बेडरूम तूं रुमाची रेटी पळयता म्हणटा आनी गेस्टा भितर सरता. हांव सरकाराक रिक्वेस्ट करता तुमचे तर हॉटेलां वेबसायटीचेर चलतात जाल्यार आमची टॅक्सी कित्याक चलना. टॅक्सीची एक वेबसायट करची तुमी. जेन्ना गोंयांत ट्युरिस्ट येता पळय गोवा टॅक्सी म्हणून घालचे ते सगळे लिस्ट येवंक जाय. मोपा एअरपोर्ट
टू कलांगूट टू दाबोलीम कितली रेट आहा पळय ती सगळी डिस्प्ले जावपाक जाय आनी डिस्प्ले जालीच म्हणून जायना जेन्ना सोकला एक नंबर आसपाक जाय टोल फ्री नंबर आनी कंप्लेंट नंबर जरी तर मोपा एअरपोर्ट टू कलांगूट 1500 पडटा आनी आमी तो 2000 रुपये घेता 1800 रुपये तर आमी एक्स्ट्रा चार्ज करता तर तेन्ना ताबडतोब कंप्लेंट जावपाक जाय आनी आमच्या टॅक्सीकाचे परमीट कॅन्सील जावपाक जाय हेका म्हणटा ट्रान्सपरन्सी एग्रिगेटर हाडले म्हणून ट्रान्सपरन्सी येवपाक ना आयज आमी खरेंच सांगता तुमकां आयज आमी ह्या सरकाराक आमची वोट मारून हाडलेलो आयज सरकार आमकां 5 वर्सान एकदाच पळयता सो सरकाराक एक रिक्वेस्ट करता तुका खरेंच तर ट्रान्सपरन्सी जाय जाल्यार आमकां घेवन बस टॅक्सीकारांक ते ओला उबर घेवन बसनाकाय कित्याक ओला उबर तुम्ही भायर पळयले आसतले सगल्यो कंपनी बंद पडल्या ज्यो कंपनी बंद पडटात त्यो गोंयांत चालू करतात सो हे जावं उपकारना आता तुम्ही तर ट्युरिझम तर वाडयतल्यात जाल्यार हांव टॅक्सी भायर वयता तुम्ही रो फेरीबोट हाडले ती तुम्ही पळयले आसतली तेतून मेनू कार्ड दवरलेलो आहा आमच्या लोकलांक एक रेट दवरल्या ट्युरिस्टांक एक रेट लोकलांक दवरल्या 30 रुपया ट्युरिस्टांक दवरल्या 300 रुपया सो ट्युरिझम कोण काबार करता हे तुम्ही चिंतपाक जाय ट्युरिझम खंय काबार जाता ते ट्युरिझम टॅक्सीकार काबार करना ट्युरिझम टॅक्सीकार वाडयता आनी जरी तर तुमकां ट्युरिझम वाडोवपाक कळना जाल्यार टॅक्सीकारांच्या हातीन दिया आमी ट्युरिझम तुमकां वाडोवन दाखयता थोडे जाण पयशे मायज घेता बीन आमचे कितें कस्टमर कितें करता जाणा तूं कस्टमर गोंयांत येता भोंवपाक आनी जे मायज पयशे घेतले न्हू तो आपल्या घरा वयता दिल्लीक आनी व्हिडिओ काडटा आनी शेअर करता आमचे कितें ते गाडयेचो रजिस्ट्रेशन नंबर आसता नियरस्ट पुलीस स्टेशनां आमची कितलीच आसा ती गाडी व्हरत पुलिशेन उबी करा न्हू इतले बरे शिकलेले टुरिस्ट येता आमच्या गोंयांत कित्याक टुरिस्ट असो ब्लायंडली कोण येना तुजे कोणी मायज पयशे पळय आतां तुका खबर आसा की एक बटाटो वडा जर 20 रुपया मेळटा आनी ते जर 50 रुपया गाडी जाल्यार तुज्यान कंप्लेन करूंक जाता न्हू ही नॉर्मल रेट तुका आतां तूं येयल्लो आसा अमक्या पयशांक जाल्यार तेजी कंप्लेन कर न्हू आनी तेजेर आतां थोड्या कावंटरांचेर बरयल्लें आसता रिसिटीचेर की तूं नियरस्ट पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन कर इतलो टुरिस्ट शिकलेलो आसा तेणी कंप्लेन करप न्हू आपल्या स्टेटीन वचून थंयच्यान व्हिडिओ काडून शेअर करप हितून बाकीचे टुरिस्ट अजाप जाता अश्यो संघटना खूब आसा आमी तेन्ना पयर असेंब्लीन सुद्दां म्हटलेलें सीएम सराचो स्टेटमेंट पळय तुमी असेंब्लीन काडून की आमी सगळे संघटना आपयतले आजच्या टॅक्सीकारांक आपयतना म्हटलेले ज्यो संघटना आसा पळय तांकां आपयतले म्हणटा आमकां कित्याक आपयना आमकां अजून आपयना म्हणल्यार भायले काल ओला उबर रॅपिडो येवन गेले तेंचे कडेन मिटींग जाली आनी मिटींग अरेंज केल्या गोवा चेंबर्स ऑफ कॉमर्स तेंच्यांनी गोवा चेंबर्स ऑफ कॉमर्स स्टेक होल्डर कशे जाले हितून तो मिनिस्टर बी आशिल्लो तो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसलो थंयसर एज पर रिलायबल सोर्सीस ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसलो चीफ मिनिस्टर आसलो थंयसर आनी हे ओला उबर रॅपिडो तेंचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसलो आनी आमचो ट्रान्सपोर्टाचो डायरेक्टर आसलो थंयसर हे आमकां चवथीची पूर्वतयारी म्हापसा नगरपालिकेन चलयल्यात म्हापसा मार्केट समितीनय गिरायकांची गैरसोय जावची न्हय हाची दखल घेत नियोजनाचेर भर दिल्या तांच्या नियोजनाची म्हायती मार्केट समितीचो अध्यक्ष साईनाथ रावळ आणि नगराध्यक्ष प्रिया मिशाळान मिडियाक दिल्या चवथी कडेन ज्या बाजारांनी भोव गर्दी जाता तातूंतलो एक म्हटल्यार म्हापशेचो बाजार गिरायकांची गैरसोय जावची न्हय ह्या हेतान मार्केट प्रेसिडेंट आणि नगराध्यक्षान PWD पुलीस अग्निशमन दल नगरसेवक अशा सगळ्या विभागांच्या अधिकाऱ्याबरोबर बसका घेतली चवथीचे माठोळी सामान पार्किंगेच्यो सुवातो मारान आणि हेर फोगांची दुकानां हांच्या नियोजनाबरोबरच गार्बेजीच्या विशयाचेर चर्चा जाली सोल्युशन काडटली गार्बेज इश्यू आसा म्हणजे की आमचे आतां लेवल टील 20 वॉट्स आसा ते आमचे ऑलरेडी आउटसोर्स जाल्ले आसा त्या तरेन कामूय चालू आसा आतां इवन आमचे डोर टू डोर आउटसोर्स जाल्या उपरांत जे आमचे ब्लॅक स्पॉट आसा तेजेर सुद्दां आमी आमचे लेबर घालून आमी ते क्लियर करता मॉर्निंग सेक्शनान ते क्लियर करता आनी इवनिंग सेक्शनान मागीर व्हेहिकल घेवन वयता तरी आमचो जाता इतलो प्रयत्न आसतलो की जे ब्लॅक स्पॉट आसा थंयसर JCP बी घालून ते क्लियर करून आमी ते एक लेवलीन करून दिवपाचो असो आमचो प्रयत्न आसतलो मार्केट चवथी खातीर चवथीचो बाजार जो फेमस म्हणून मार्केटात आमचे सगळे जण लोक येतात आमी तयारी ऑलरेडी स्टार्ट केल्लेली आसा गेल्या वर्साचो रिस्पॉन्स पळोवन म्हणजे म्हापशेकारांचो बरो प्रतिसाद आमकां मेळ्ळो कमेंट्स आमकां आयकपाक मेळ्ळा आनी अक्षरशः म्हाका एज अ चॅरमॅन गेल्या वर्सा चॅरमॅन आसलो ह्या वर्सा चॅरमॅन बरे फोन म्हाका हे करून शुभेच्छाय मेळ्ळ्यो कारण बरी वेवस्था मार्केटान एंट्री करपाक आनी भितून येवन सगळें सामान घेवपाक आनी बरें सुरळीतपणे भोंवपाक चवथीचो बाजार करपाक मेळ्ळो म्हणून त्या प्रमाणे ह्या वर्सा आनीक बरें करपाचो आमी प्रयत्न करपाक चालू आसा 2 दीस जाले आमचे टीम MI मागीर सगळे आमचे नरशिव राठोड MI आसा मागीर सगळी टीम आमची मार्केटाची आसता ती घेवन आमी मार्किंग सुरू केल्या पण पावसा कारणान ते परत परत वचत आसा सो त्या खातीर आमी परत मार्किंग ते करून दितले सुरळीतपणे टोकनूय आमी दिवप चालू आसा बरी गर्दी प्रतिसाद लोकांचो चवथीच्या बाजारात माटोळीचे सामान घेवन येवपी जे वेंडर्स आसा
तेंचो मार्केटान सध्या चालू आसा. आयच्यान सकाळी टोकन दिवपाक सुरवात केला. त्या भायर म्हाका दिसता एंट्री एक्झीट पॉयंट मेन आसचो, जो गेल्या वर्सा आमी सुरू केल्लो. मेन एंट्रन्स जाता मार्केटान हांगासर ओल्ड बाटा आहा पळय थंयसर एंट्रन्स जाता, थंय आमी बॅरिकेटींग करतले आनी तेच्या भितून फक्त 2 व्हिलर भितून घेवपाक आमी एंट्री करतले. आनी मोंजिनीज लायन जी आसा फूल, ती लायन आमी फूल पार्किंग खातीर 2 व्हिलरीक दवरतले. आनी मदल्यो एंट्री एक्झीट आहा म्हणजे दरवाट्याच्या फुडल्यान मोंजिनीजाच्या फुडल्यान ती फक्त एक्झीट. आनी साळगांवकर फार्मासीचे एंट्रन्स आहा पळय थंयसून एंट्री 2 एंट्री आसतल्यो आनी मदल्यान एक्झीट आसतली. त्या भायर लोकांक एक रिक्वेस्ट करता की 4 व्हिलर जाता इतले कमी हाडचे, जे कडेन आमकां पार्किंगूय मातशें सगळ्यांक बरें पडटलें. मागीर त्याच्या फुडें आनी एक बॅरिकेड आसतली, त्या खातीर भितून वचपाक जायना गाडयो, तितून फक्त लोक वचप सामान घेवप आनी सुशेगाद भोंवन भायर सरप. बरो रिस्पॉन्स म्हाका दिसता ह्या वर्सा मेळटलो. त्या भायर JK वायन आसा पळय थंय आमी पाटाची वेवस्था केल्ली आहे. पाट जे घेवन बसतात तांकां आमी थंय दिल्लेले आहा स्टॉल. 2 कपड्यांच्यो लायनी आहा तेंच्या मदीं आमी माटोळी घालतले. फ्रुटांच्या मदीं आमी जागो दवरलेलो वेंडर्स जर येयले जाल्यार. आनी JK वायना कडल्यान फूल म्हणजे साळगांवकर फार्मास टू गणपतीचो तो माटो घालता पळय स्टेज घालता, फूल लेन सायडीक आनी मदीं आमी माटोळी दवरली आनी सायडीक आमी वाटूय दवरलेली. कितें इमर्जन्सी जर जाय जाल्यार एम्ब्युलन्स वचपाक किंवा फायर ब्रिगेड वचपाक आमी वाट दवरलेली आसा. फोग जो आसा चवथीचो तो मार्केटाच्या भायर म्हणजे आराम सोडाच्या फुडल्यान स्ट्रेट आमी फोगाची वेवस्था केल्ली आहे. इवन डेकोरेशन पण येता जाल्यार तांकांय दवरलेले आसा. सो अशी वेवस्था आमची सध्या चालू आसा. आमची मार्केट टीम डे नायट मार्केटान आसतली, वर्कर आसतले, इन्स्पेक्टर आसतले आनी बरो रिस्पॉन्स म्हाका दिसता चवथीचो आमकां म्हापशेकारांक मेळटलो. म्हापशेकारूच न्हू तर आमचे गोंयभरचे चडशे म्हापशान स्पेशल माटोळी खातीर येता. त्या खातीर तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी येवचें, सुशेगाद सामान घेवचें, वयचें. पिळगांव दिवचले तारवाड्या वयल्या एकल्याच्या घरार झाड पडून सुमार 1 लाखाचो लुकसाण जाले. पळोवया पुराय खबर. दिवचल पिळगांवच्या तारवाड्या वयल्या महादेव वेंगुर्लेकराच्या घरार व्हडले झाड पडून घराचे बरेच लुकसाण जाले. रातच्या वेळार ही घडणूक घडली. फायर फोर्साची टीम सकाळी पावली आणि तांणी झाड बेणून कुशीक काढले. सुमार 1 लाखाचे लुकसाण जाला आसूं येता. राती 2 कॉल येयलो की हांगा पिळगांव घरार झाड पडला म्हणून. ते महादेव वेंगुर्लेकर यांच्या घरार झाड पडला म्हणून. आनी आमी ताका सांगलें की रे आतां एमर्जन्सी आहा तर म्हाका तुमी सकाळी येया. रातचें आमकां कांय दिसचें ना म्हणून आमी सकाळी 7 पावले हांगा आनी काम स्टार्ट केलें. आतां आमी शक्यतो आयज सबंद दिसा भितून ते सोंपयतले काम. व्हडलें सबंद व्हडलें आसा. साधारण म्हणजे डॅमेज कितें कितें जालें? साधारण तेजे ते कोपीर सगळे फाटल्यान सगळे तेजे पत्रे बी आहा ते डॅमेज जाले. 1 लाख रुपया लॉस जाले. ओके. आनी आंबो व्हडलो आसलो? व्हडलो आंबो आसा. फूल डे लागतलो आयज? फूल डे लागतलो आयज. आमी शक्यतो आयज सोंपयतले ते. तर तुमचे कितले जाण आसले सध्या? आमी सध्या 4 आमची टीम आसा. 4 फायरमॅन आसा. ओके. आनी 2 लेबर आहा म्युन्सिपालिटीचे. ओके. म्युन्सिपालिटीचे. दिवचल पोलीस स्टेशनाक स्वताचो DYSP नासलो. आता IPS श्रीदेवी BV हांची नियुक्ती जाल्या. आयच्यान तिणें ताबो घेतला. दिवचल पुलिशेंत राजकारण्यांचो चड हस्तक्षेप जाता आनी त्या प्रमाण पुलीस बारीक लोकांच्यो केसी हाताळटात असो आरोप आयज मेरेन जातालो. PI आनी उपनिरीक्षकाचे बाबतींतय पक्षपातीपणाच्यो कागाळी आसल्यो. आतां नवी तिवूय बायल SDPO आयिल्ल्यान पिडेस्ताक योग्य न्याय मेळटलो अशी आस लोकांनी दवरूं येता. दिवचल पोलीस स्थानकाक नवीन SDPO मेळिल्ली आसा. नवीन SDPOचे नांव जावन आसा IPS श्रीदेवी BV. ह्या मॅडमीन आयजूच दिवचल पोलीस स्थानकान जी आसा ते चार्ज घेतलेलो आसा. आनी ह्यान पयलीं जे SDPO आसले जुबा दळवीजी यांची ट्रान्सफर जाल्लेली मे म्हयन्यान शिरगांव ट्रेजरी जाल्या उपरांत त्यांची ट्रान्सफर जाल्ली आनी त्याच्या उपरांत हांगासरलो जो चार्ज आसलो हो एडिशनल चार्ज म्हापसाचे SDPO आसा विल्सन डिसोजा सर त्यांच्या कडेन हो चार्ज आसलो. फाटले 3-4 म्हयने त्यांनी हो चार्ज जो आसा तो हँडल केल्लो आनी आतां नवीनच SDPO जी आसा ती दिवचल पोलीस स्थानकाक मेळ्ळ्या. IPS श्रीदेवी BV अशें तेंचें नांव जावन आसा. आनी पळोवंक गेलें जाल्यार ही पयली महिला SDPO आसा जी दिवचल पोलीस स्थानकाक मेळिल्ली आसा. ही असली अपडेट दिवचल पोलीस स्टेशनांसून अश्यो अपडेटी पळोवपाक पळयत रावात प्रायम टीव्ही. माडाचो बरो उपयोग जाता असो दिसलो जाल्यार माडाची काळजी घेतले, नाजाल्यार आता मोठ्या प्रमाणात माड मारपाक लागल्यात. हस्तकलाकार रामकृष्ण गावडेची ही उतरां. दिवचले ताणें माडाच्या चुट्टा पासून विविध आकर्षक आणि डेकोरेशनाच्यो वस्तू तयार करपाची कार्यशाळा घेतली. भुरग्यां मदीं पर्यावरणाचे बाबतींत बरें प्रबोधन जालें.
दिवचल सार्वजनिक गणेश मंडळाचो कार्यक्रम अध्यक्ष नरेश कडकडेन ह्या वर्कशॉपाची जबाबदारी पेल्ली। देगे कुशीच्या शाळा स्कुलांतल्या भुरग्यांक आफोवन हाडली आणि गोंयचो फामाद हस्तकलाकार रामकृष्ण गावडेक पाचारण केलो। ताणे भुरग्यांक ओल्या चुट्टा पासून कशे तरेन आकर्षक वस्तू तयार करूं येता, त्यो डेकोरेशनाक वापरूं येतात आणि थर्माकोलाचो घातक वापर टाळूं येता तेवूय समजावून सांगले। आमी जे हांगासर गणेश चतुर्थी आसा, सार्वजनीक गणपती जो बिचोलेन आसा थंय आमी एक कितें केलें की आमी डेकोरेशन करता आसतना एक तकलेन आयलें की कमिटीन म्हणलें की एक भुरग्यांकूय आमचे शिकयचे हांगासरल्या लोकांक, सो शाळेच्या भुरग्यांक आतां आमी स्कुलाच्या भुरग्यांक हाडल्या हांगासर आणि ते भुरग्यां खातीर एक वर्कशॉप म्हणजे आमी जे डेकोरेटीव आयटम हांगासर लायल्या तांचे थोडेशे प्रेजेंटेशन ताका केलें आमी आनी आतां मल्लाचे जे 6-7 प्रकार आसा तांचे प्रेजेंटेशन थोडेशें केलें ताका आणि जे वर्कशॉप घेवन जे कितें भुरगे तयार करतले ते थोडेशे आयटम कशे डेकोरेशनान लावपाक शकता हें तांकां प्रत्यक्ष पळोवपाक मेळटलें। तशे पद्दतीचो थोडोसो आमी वर्कशॉप आयच्या खातीर अरेंज केला। गोंयभर म्हणजे वेगवेगळ्या जाग्यांनी जाता वर्कशॉप, पूण स्टुडंट्सा खातीर जालें जाल्यार ते आमचें टिकून उरतलें, आमचें दायज जें आसा तें टिकून जर आमी दवरतले जाल्यार अशे पद्दतीची वर्कशॉप सगळ्याक जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता। आमी माडाच्या पानापासून खूबश्यो गोश्टी करूं शकता। थर्माकोल आमी यूज करूंक जायना, आमचे पर्यावरणाक खूब हानिकारक। आमी आयज हांगा फर्स्ट टायम आयला, पूण आमकां पानां खूब कितें दिश्टी पडटा तें म्हाका पण खूब बरें दिसलें। हार्ड तरी आसा पूण करपाक इजी, हार्ड दिसता पूण करपाक इजी। अशें जर आमी करीत रावत जाल्यार आमच्या पर्यावरणाक नुकसान जावचो ना। थर्माकोल आमी यूज करूंक जायना। आतां शिकयतात तें खूब म्हत्वाचें आसा, म्हणजे आतां ह्या जगान थर्माकोलाचो खूब यूज जाता। तेच्या शिवाय जर आमी हे चुट्टांची कितें डेकोरेशन करपाक गेल्यार तें खूब युजाक पडटलें आनी बरें बी दिसतलें आसा। थर्माकोल यूज करीत जाल्यार तें मागीर फाल्यां काळ ती जळयतलें आनी तेजें पोल्युशन जातलें, पूण चुट्टांचो चड पोल्युशन जायना, सो हें खूब हेल्पाचें आसा। आनी हितून एक नवीन अशी हॉबी सुद्दां येता की कितें शिकपाक मेळटा, मागीर कितेंय बी युजाक आमी अशी आयडियाज आमची काडून आमची कितें तयार युनीक करूं शकता। इतलें आयचें खबरापत्र हांगाच सोंपयता। तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com हाजेर वा व्हॉट्सएप करात 9637969244 ह्या नंबरार। तशेंच आमकां फॉलो करात प्रायम टीव्हीचे वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर। पळयत रावात प्रायम मिडिया गोवा।